सांगचें न्ही एक काणी अशी आसा एका इगर्जेच्या घरा मुखार इगर्जेच्या मुखार म्हणजे इगर्जेच्या पाद्र्यापाच्या घरा मुखार एका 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 क्रिस्तांवाचें एका स्त्रियेचें घर आसलें कळ्ळें स्त्रियेचें घर आनी ती स्त्रियेची जीब मस्त लांब तिणें केदाळी त्या घराच्या मुखल्या बाल्कनीर बसचें आनी पाद्र्यापाच्या घरा पळोवचें कोण येतात कोण वेतात कोण येतात कोण वेतात आनी सगळ्यांनी खबर करची एकच काम एक दीस दनपारां बरार एक खार आयलें आनी पाद्र्यापाच्या घरा मुखार रावलें पाद्र्याबू भायर आयलो आनी तो एक स्त्री त्या कारांतान देवली आनी पाद्र्यापान तिका पटलून धरलें आनी हातांत धरून आपोवन गेलो हिणें थंय पळयलें हिणें पळोवन सुरू केलें वाड्या घरांक फोनां करूंक आरे कोण आयल्या सगळ्यांनी खबर जाली गेल्ली मनीस 2 घंटे भायर येवंकूच ना घरा भितर 2 घंटे भायर येवं ना ह्या 2 घंट्यांनी सगळ्या फिरकोजेंत व्हायरल जाले सगळो न्यूज गाजा 2 घंटे उपरांत 2-2.5 घंटे उपरांत ती स्त्री भायर आयली कारा लागीं पाद्र्यापान तिका पटलून कपलार उमो दिलो हें पळोवन तिची आणकी तकली विरवली कळ्ळें गे आनी अशें सगळो लोक गुजू उलोवन पाद्र्यापा लागीं आयलो फादर अशी गजाल तुमच्या विशयान मस्त खबर जाली नांव पुरा फाट जाती आसा कशें गजाल पाद्र्यापान सांगलें दनपारां बरा एक स्त्री आयिल्ली वय ती स्त्री म्हजी व्हडली भयण ती गांवांत ना ती धार्मीक भयण पूण तिका लंग्साचें कॅन्सर आसा डॉक्टरान वाचना म्हूण सांगलां फकत 2 म्हयन्याची आवधी दिल्या भयण पाटी उत्तर भारताक वता तिच्या प्रोविन्स तिचे थंय ती गांवाक आयिल्ली वखदाक आयिल्ली कशें आयल्या भावाक मेळया म्हणून म्हाका मेळोवंक आयिल्ली पाटी म्हजी भयण म्हाका मेळटा की ना गोतूना देखून म्हज्या भयणीक पटलून धरून हांवें तेच्या खोपलाक उमो दिलो अशें म्हणटाना सगळे लोक थंय रडलो गळगळ्यान पाद्र्यापाची बक्षाणें मागीं लागली ती स्त्री आयली पाद्र दया कर म्हाका बक्षया आनी पाद्र्या म्हणलो जायत बाय तुका बक्षितां कांय म्हाका कांय बेजार ना पूण आस म्हाका तुजे तो 1-2 बडी मांस खायचे देखून एक कार्ड करचे एक कोंबी हाडीचे फॉर्माक वचोचे आनी एक गांवची कोंबी हाडीचे जायत फादर खंडीत हाडटा म्हणाली पूण एक उडास दवर कोंबी सगळी काण घेवचे आनी कोंबी काण घेवन कोंबीची पाकां बुड्डून त्या फर्मातोन इगर्जे पर्यंत ती पुरा पाकां बुड्डून येयचे कळ्ळें गे बुड्डून ती उडोवन येयचे तशेंत करून आयली ती हांगा तेन्ना कोंबी मात आसा पाकांनांत आतां म्हणाली पाद्र्या म्हणलो आरे बाय म्हाका कोंबी नाका तूं व्हर म्हाका तुवें ती बुड्डून उडयल्लीं पाकां आसा पळय ती दिल्यार पुरो हारोन हाड फादर खंय जावन हाडचें फादर ती वाऱ्या खंय उबोवन गेल्यान कोण ना कशीं हाडचीं आनी तवळ पाद्र्या म्हणलो तुवें ती केल्ली खबर आसा पळय ही पाकां बरी खंय उबोवन गेल्या ती फाटी काडूंक सादी जाताय देखून खबरो कर नाका तुज्या जिबेन केल्ल्यो खबरो जायतेचें जिवीत पाड जावंक कारण जाल्यात ह्या फुडां तशें करूंक वचनाका म्हणाली वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमी हेरांची झर्ती करता हेरांच्यो खबरो करता हांव भाग्यवंत म्हूण चिंता पूण हातूंत कितल्या जाणांचें जिवीत पाड जाता आमी जाणांकूय देखून जेजू म्हणटा तुमी झर्ती करची न्हय झर्ती करचो अधिकार तुमकां दिवंक ना खबरो करचो अधिकार तुमकां दिवंक ना देखून तुमी हेरांक अपराधी म्हूण फैसल करनाकात तुमी अपराधी जावचे ना हेरांक बक्षया तुमकांय बक्षाणें मेळटलें हेरांक बक्षया तुमकांय बक्षाणें मेळटलें देखून आमच्या बापा हर एक पटी आमी मागणें म्हणटा संतोशान म्हणटा हातो बार म्हणटा आमी आमच्या बापा मागणें
नगे जशें आमी हेरांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगस पूण आमी बक्षितांवगी आमी बक्षिनांव जाल्यार म्हज्या मोगाच्या बाबडीन आमची भक्तां बक्षिनांत हेंच आमच्या बाप्पा मागणें आमकां शिकयता. जर तर आमी हेरांक बक्षूंक तयार ना जाल्यार आमच्या बाप्पा मागणें म्हणची गरज ना म्हज्या मोगाच्या बाबडीन. देखून जेजू म्हणटा हेरांक दिया, हेरांक दिया. कितें दिया? दया दिया, बोगसाणें दिया, बोगसाणें दया दिया, हेरांक दिया. तुमकांय दितले, तुमकांय दितले. भरत्या मापान आलोन दोलोन बरोवन तशें मेजून तुमच्या लेसान घालतले. चेपून चेपून पयलें कुर्किलांत कोरी बोलताले गो ते कुर्किलांत कोली कशें